हे आमच्या मांद्रेन 200 घाल तुम्ही सगळीं जाणां कितें जालां कितें घडलां पळय ते 21 तारखेर ही आमची आवय आडसरान येवन जावं उदक जावन आपल्याला धंदो करताली ती बसताली बावडे वाटे खंय घेवन जावं उदक कितें सुण्याक लागून जालें म्हाज्या घरान हांव म्हाजी सुणी हांव पोसलेली म्हाज्या जाग्यार हांव म्हाज्या सुण्यांक धरतली सर जाल्यार तुजी भायली सुणी घेवन तूं म्हाका दादागिरी करूं नाका दादागिरी केली बरे भाशेन तुवें सांगूंक जातालें बरे भाशेन ते हांवें आमच्या मारिया फेर्नांडीसान सांगलें म्हाजी सुणी हांव म्हाज्या जाग्यार दवरतलीच तूं म्हाज्या गांवांत तूं येवन दादागिरी कित्याक करता जाल्यार 3 म्हयन्यान ताका धमकी घाल्ली तिणी हांव तुका दाखयता म्हणून एक दीस आनी एक 4 दिसांनी हांव तुका दाखयतलो म्हणून तूं दाखयतलो म्हणटा तूं म्हाज्या आमच्या गांवांत तूं येवन दाखयतलो म्हणटा सर हें कशें जालें दाखयतलो म्हणजे तुका जाय आसलें ताका मर्डरूच केलेली सर अशें आमच्या मतीन आमकां दिसलें आनी दिसता आमकां हें पळोवन सरान हें आमच्या पुलीस स्टेशनान इतले लागीं आमकां पुलीस स्टेशन आसतना आमी इतली खुशाल जाली न्ही आमकां हिंगा पुलीस स्टेशन एक मेवली म्हणून आनी आमी केन्नाय वॉकाक येतालीं आमी दोगांची जाणां केन्नाय वॉक करतालीं हिंगा आमकां दिसतालें सर हांवें एकल्याक पासून म्हणलें तूं पुलीस स्टेशन आतां तुमी उकडली आनी आमकां बरे भाशेन तुमी आमचें हिंगा एक्शन घेवचें कोणूय कितें कंप्लेंट घेवन येवचें तुमी बरे भाशेन पळोवचें म्हणून हें आमच्या मागणें आनी हांव मागता सर हें सगलें आतां आमी इतलो गोत रावल्या आमचे सरपंचान बाबान आमचे खूब एक्शन घेतलें खूब आमचें पयलें हो तेणो आमचो मांद्रेचो सरपंच इतलो आमकां पावता इतलो सगल्यांक पावला आनी अजुनूय पावता आनी आमी पावतले म्हणून समजता आनी ते जे कितें सांगता तें उतर तुमी आयकून सर हें तुमी फुडें घेवचें आनी हेजेर वयर एक्शन घेवचें हे आमचे मारिया फेर्नांडीस ही मर्डर पळय केल्या हें न्हू ही केस हें न्हू ही मर्डर केस सर हें तुमी हेजेर एक्शन घेवचें म्हणून हें आमचें मागणें पूण वायट घडलें हेचे पयलीं अशें केन्ना जावंक ना आयज तेच्या संदर्भानूच एक मिटींग दवरली अशें आमच्या सरान सांगितलें की सगळे थंयसर इश्यू कशें कितें आमी प्लानिंग करतले हेचेर बोलणी जातली म्हणून अकस्मात कोणाक चिंतून आसा एक सडनली लोक आसा भरपूर तशे सगळे जाण वचया हांगासून येता जाल्यार अक्षरशः वायट दिसता अशी मांद्रे पुलीस स्टेशनाची गाडी एक गाडी ना म्हणटा आनी प्रायवेट गाडयेन ताका एक्चुअली ते गेटी घेवन भायर पावल्यात आमचे लोकल्स आमी सगळे मेळोन तांकां गाडी रिव्हर्सन हांगा हाडूंक लायला भितर पळयत जाल्यार क्रिमिनल बिंदास एसीन बसला तसो काही पिक्चराक गेल्ल्या भशेन अक्षरशः ही वायट चल्ल्या अशें दिसता की आमी आतां गोंयकार आहात की ना ह्यो आमकां संभ्रम पडला की खंय कितें जातलें फुडें अशेंच जर चलत जाल्यार आमचे खऱ्यांनीच आमी गोंयकार उरोवंक ना वी आर हेडिंग टुवर्ड्स डिझास्टर म्हणून येता हे दुसरे बिहार जाता की न्ही सो हांव मागता की गव्हर्मेंटान हे जातीन लक्ष दिवचें आनी जाता तितले बेगीन आमचो भाव झुजो आनी डेजमंड हांकां न्याय दिवचो आनी हे अशे जे क्रायम चल्ला ते खंयसर तरी ताका स्टॉप जावपाची अत्यंत काळाची गरज आसा थँक्यू आणि असले हांकां न्हू हे जे आसात ते हे अशे वायट कृत्य केला ताका भरपूर अशी शिक्षा जावंक जाय आणि कठोर शिक्षा जावंक जाय ताका आणि आमी सगळे आयज युनायट जाल्ले सगळे आमचे गांवचे लोक आहा सगळे युनायट जाल्ले आणि आमी ते फॅमिली जोशची फॅमिली आसा ताका आमी न्याय दिवपाक आमी सगळे कटिबंद आसा.